सगळीं आमी लागीं सोडया दोन्या देवाक पकारुया आणून आमचो ताकासोया दारुणा तूं करप दुनिया जिविता तूं सोडू दुनिया आमकां भुरग्यांक तूं वागताकूय तुज्या राजान भरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सोळीसपो तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रिदेच्या बरी भावनो त्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना आयच्या काळार आसलेली कुणां आमी ओळखून घेवंक एकवटाचे मनशां जावंक क्रिस्ताचो मोग विस्तारूंक जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फात बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या सौभाग्यान सदांच आफाळ मरेक सगळ्या दिवतरांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर परिदार दिव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. सोमी मोहिमेवन देवा सोर परिदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फाव कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवत चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. बागेवून पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, हांव सोम्याचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें जावन दी तुमचें जिवीत. सदांच खालती जायात. दुलोब आनी सोंसणीकायेची एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यान तेदना एकाच बरवाशान तुमकां आपयल्यान. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक बावार, एक स्नान, एक देव, सगल्या वयर, सगल्या भितर आनी सगल्या सवे आसा तो सोमेस्तांचो बाप. देवाचें उतोरें. उपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. म्हणया, असलींच मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. आमचो जबाब, असलीं मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चोडूंक मेळत, ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो. जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबदो ना आनी सोपूत घेवन पेल्याक फटयना, तसल्याच मनशांक. जबाब,
असलींच मनशां सायबा तुझे मुख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडून देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुझे मुख पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा. जबाब असलींच मनशां सायबा तुझे मुख पळोवंक आशेतात. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासता. कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केले. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सोयस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांक म्हणले, ओस्तुपेथान एक खूप चडून मांडटा ते पळोवन तुमी रोखडींच पावस येता म्हणटात. आनी तशेंच घडटा. आनी दोखणीकतान वारें मातोच तुमी म्हणटात गोरमी जातली. आनी तशेंच घडटा. अरे दोंग्यानो, प्रितुमेच्या आनी मळबाचें तोंड कशें पारपूचें तें तुमी जाणत. वो काळ पारकूंक तुमचे लागीं जायना तर. निती सारकें कितें तें तुमी कित्याक थारायत ना. देखीक तुज्या प्रतिवाद्या बरोबर अधिकाऱ्याशी वेता आसतना ताच्या हातांतलो सुटून वाटेरूच जाता तितलेंय कर. नाजाल्यार तो तुका नितीदाराशी ओडून व्हरत आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातांत दीत आनी कोसाब तुका बणकोणींत घालतीत. निमाणी धोमडी फारीक करीसर थंयचो तूं सुटचो नाय म्हूण हांव तुका सांगतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, आयच्या काळार आमचो वेदर फोकास्ट करपाक ओ जावं उगडेक पावस येतलो, गरमी जातली, ओ थंडाय पडटली, हें करपाक जायती टॅक्नोलॉजी आसा. आनी हातून आमकां गमता बाबा ह्या दिसा आयज पावस बरोच पडटलो आनी हो फोकास्ट सारको जाता. जेजूच्या टायमार, जेजूच्या काळार जुद्यो लोक हें बेस बरें जाण आसलेले. हाची बरी समजणी ताका समजताली. केन्ना पावस पडटा, केन्ना वारो मारता, केन्ना गरमी जातली, हें बेस बरें ते सांगताले, पारखिताले आनी ताचें पारखप सारकें जातालें. जेजू म्हणटा हेच भाशेन आपणाच्या शिसांक सांगता, हेच भाशेन तुमी आतांची सायनीक कुरू तुमी सोदून काडूंक गरजेचें. खुणा तुमी पारखूंक गरजेचें. खुणा पारखूंक म्हणल्यार कितें काय? फकत तूं मरतलोय आनी मागीर तूं गमतलें बाबा हो आतां संवसार कोबा जातलो म्हणून ना, तशें न्हय. खुणा पारखूंक म्हणल्यार जेजू ताका सांगता पळयात, कोण बरो ना ताका आदार दियात, कोण गरजेक सांपडला ताका पावात. खुणा पारखी आनी हे खुणा प्रमाणे तुजें जिवीत जिये. प्रितीच्या भणी भावनो, जेजू ताका सांगता निमाणे घोडेक पासून रावूं नाका. आतां कितें करूंक जाता तें तूं कर. तूं मिसाक वेताय आयतारा दिसा, तूं दुसऱ्या दिसा तूं मिसाक वेताय. मिसाक वेचे पयलीं तूं कोणा लागीं उलय नाय, ताचे लागीं उलय. तुका कोणें वायट केलां ताका बुगोस. ओ तुवें कोणाक वायट केलां ताचे लागीं भोगसोणें माग. आनी अशें कोत्तोच जेन्ना तूं मिसांत वांटो घेताय तें मीस बराबरीत जाता. नाल्यार कोर्टान वेचे पयलीं तूं केस तर तूं सॉल्व करीत तुका फायदाक. जरी तो तूं सॉल्व करूंक पावना जाल्यार तूं कोर्टान केस पडटली आनी कोर्टान पयशे फाटल्यान पयशे तुवें घालचे पडटले.
हाकाच लागून आदींच फुडें तूं तयार राव. मिसाचें बलिदान फलादिकतो जातलें, तुज्या दुस्मानांक बुगोस आनी मिसांत वांटो घे. मीस एकदम बरें जातलें. प्रितीच्या भणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपान एकवटाची मनशां जावंक आमकां उलो करता. जेन्ना आमी एकवटाची मनशां जाता, आमची कूड एक, आमचें आत्मो एक, आमी क्रिस्त आनी क्रिस्ता सांगात आमी एक, तो जाल्यार एकवटाची मनशां दुसऱ्यांक पावतलीं, दुसऱ्यांक सांगाता बरेंपण हाडूंक वावुरतलीं. एक दीस खंय दोग जाण भुरगे, ल्हान भुरगे, एकलो 5 वर्सांचो आनी दुसरो 3 वर्सांचो, दोगूय जाण 3 रोदांची सायकल एकलो चलयतालो. 5 वर्सांचो 3 रोदांची सायकल चलयतालो आनी धाकटो 3 वर्सांचो ताका 8 कोड हाडटालो. मदें मनाचा कित्याक ताकाय जाय आसलेली सायकल चलोवपाक. आनी दोगूय जाण बोब मारताले. तेन्ना खंय शेजान आयली आनी पळयतात ते दोगूय जाण बोब मारतात. तेन्ना ती विचारता तांकां, भुरग्यांनो तुमी कितें फकाणां कोत्तात, खेळटात? तेन्ना दोगूय म्हणटात ना. तेन्ना तांकां गमता, हे खेळो नासलेले, फकाणां कोन्न नासलेले, झगडटाले. तेन्ना ती म्हणटात पळयात, तुमी दोगूय जाण आहात, 5 मिनट तूं चलय, 5 मिनट तूं चलय. आनी हे परी 5 वर्साचो भुरगो 5 मिनट चलयता, उपरांत मागीर धाकटो भाव आपूण 5 मिनट चलयता. आनी दोगूय खुशालकायेन सायकल चलयतात. काय बरें, झगड्यान न्हय पूण समजीकायेन हे भाव वागले. मागीर हेंच करूंक आमकां भाग्योन पावलो. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां उलो करता. एकवटान आमी ह्या समाजान आसलेली खुणां वळखुया, दुसऱ्यांक बरेपणाची हातयारां आमी जावया. हेंच करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्परिरात देवपाक मानत असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पुलसुविच्या दावाक सवेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितोलकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचे जिवेत शोध निर्मल जावं दी. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात हाय सोरेस्पराक घालता. आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर पटीदार आनी ससनाच्या देवा, सोर कलेनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वाकाणटा. ताचे संगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Utsurgi
बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन खोश मरोन सोसूंक पेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारोतेले हें म्हज्या उगडासाक करात Pawataco kut borgotuya. आम्ही रोंडो खाताव आनी काळजीतले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवानी सोड आमी तुजें मरण borgotaव बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समोर पिताव तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजता पयत आत्म्या उर्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सोरेस्पराक केपी तुमीचेर विस्तारलेचे पयत वेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रीती मोगांत वाडोय म्हणून जेवणपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसुरीत मुखामोल पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दय करून आमी मागताव आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागयोन तुजे तुज्या पोती सांगाती बागयोन दोदिता बागयोन तुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी मोहिमा सोडूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदिदार बापा सर्वन दोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन आमेन आमच्या सडुंडराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकवलेले प्रार्थन तीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां दायेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान स्वस्काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान उतरिकताव तर आमकां तिचे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां सोमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोत्ताक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयत शुभेच्छा ताचेर दिश्काल आनी तुजी कश्यो परमणे तिका शांती दी आनी तुज सगळ्या एकवटान सांबाळ सो जियेत आनी रासवो चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्य आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती
शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या ते म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं गे, आमच्या काळजान रावूं गे. सोम्या जेजू ये आमच्या काळजान रावूं गे, आमच्या काळजान रावूं गे. देवून आयलोय आमचे सारको मनीस जालोय, संवसाराक तुजें येवजून जालें, आमचे मोदें बिडार करचें. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गस्वर आमच्या बापा, ह्या सुर्गेच्या जेवणान पतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडू शिकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गोचेचो सगळो आदार आनी सुर्गेच्या गुटाची ओदीक सुपून समसणी आमकां मेळूं म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरिस्पो तुमचे सोम्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर परिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आयकोल्या उतराच्या